परत एक आमदार निवडून ये परत आम्ही ते सगळे काम जाग्यार करतले हे सांगपाची जबाबदारी तेजी न्ही तुमची आसतली सारकें काय ना हे तुम्ही करपाक हे तुम्ही प्रत्येक घरात सांगचे पडटले प्रत्येकाक सांगचे पडटले आणि तुम्ही खुशी भोगता म्हाका की पयली फावट हांव हांगासर जनरल सेक्रेटरी आजची निवड जालेली आसा आनी येता इलेक्शनाक सगळीं जाणां आमी बाई बरोबर आसतलीं आमची चिंताची जे कितें काम करपाचें आसा जशें आमचे प्रेसिडेंट अर्पिता वेंगुर्लेकर हे आमकां गायड करतले आनी तेच्या प्रमाणे आमी सगळीं जाणां बरें काम करतलीं तशेंच हांव भारतीय जनता पक्षाचे आभारी आसा की महिलाक लागून आमकां एक व्हडलें प्लॅटफॉर्म दिलेलें आसा आनी ताका लागून हांव आमचे CM प्रमोद सावंत सराक धन्यवाद म्हणटा तशेंच आमचे भारतीय जनता प्रेसिडेंट आसा तेंचे हांव धन्यवाद म्हणटा दामू नाईक सरांचे आनी मुरमुगांवचे जितले कामां आमकां करपाची आसा जशें आमी बूथ मेंबर आसूं जावं आमचे महिला मोर्चाचे जे मेंबर्स आसा ती आमी सदांच पक्षाक लागून फुडें आसतलीं आनी चड काम करतलीं. तशेंच आमच्या मदीं महिलाची इन्चार्ज जे आयज उपस्थित आसा आमची अर्पिता आयज तूं परतून प्रेसिडेंट जालें कितें सांगूंक जाता? आयज खरेंच खूब म्हाज्या खातीर एक व्हडलो दीस आसा की आयज म्हाका परत एकदा म्हाजेर विश्वास दवरून आमच्या आमदार श्री संतलबाई आमोणकर आनी आमची वॉर्ड नंबर 8ची कावन्सिलर श्वेता भाभी आनी म्हाजे ट्रस्ट दवरून म्हाका परत एकदा म्हाजी BJP महिला मोर्चाचे अध्यक्ष म्हणून मुरमुगांवचे म्हाजी निवड केल्ली आसा. हांव म्हाजे ह्या कालावधीन पूर्ण म्हाजो महिला वांगडा रावून तांकां आमच्या संतलबाई आमोणकर आनी आमच्या भाभीक आमचो येता ते इलेक्शनाक फूल हातभार लावन आमी काम करतलीं. म्हाज्या टिमीक घेवन हांव सगळींच फुडें आसतलें तुमच्या फाटल्यान सगळीं आमी उबी रावतलीं आनी आमी तांकां लागून सगळीं वावुरतलीं. आनी सेकेंडली म्हणल्यार आमचो जो BJPचो हे आसा अध्यक्ष दामूबाई तेजे बी हांव धन्यवाद करता की तेणेन बीन ही आमकां एक संदी दिल्ली आसा महिलांक की एक महिला मोर्चाचे हेचे प्रेसिडेंट बीन आमकां तेंच्या खातीर मेळिल्ले आसा. तशेंच हांव धन्यवाद करता डॉक्टर प्रमोद सावंत आमचो मुखेल मंत्री हाचे बी धन्यवाद करता की ताणें बी आमकां ही आयज महिलां खातीर एक संदी दवरलेली आसा. आनी हांव इतलें सांगूंक सोदता की सगळे जे पूर्ण गोंयभरची महिला आसा ती कशीच पॉलिटिक्सान आपली रुची दाखोवन खंय ना खंय फुडें वयर सरत वचची आनी आपल्या कालावधीन आपल्या हितून BJP सदीक मतां घालून निवडून हाडचे आनी आमच्या गोंयभरान परत एकदा कमळ करचें. उपस्थित या मतदारसंघाचो आमदार आणि तुमचो सगळ्यांचो लाडको बाप संकल्प आमोणकर त्याचबरोबर मुद्दाम हांगासर उपस्थित जिल्हा पंचायतीची सदस्य भारतीय जनता पार्टी महिला मोर्चा मुरगांव मतदारसंघाची आज महिला डिक्लेरेशन जाल्लें आसा आनी अर्पिता वेंगुर्लेकर हाजी आज प्रेसिडेंट म्हूण हांगा निवड केल्ली आसा. ताणें गेले फावटी जे बरे तरेन काम केल्लें आसा तें सगळ्या वाठारांत पळोवन ताका परतून एकदां संदी दिल्ली आसा आनी अशी टीम तयार केल्ली आसा की सगळ्यांनी अशी शक्तिशाली टीम आमच्या मुरगांवचे आमदार संकल्पबाई आमोणकर आनी श्रद्धा मॅडम हांणी अशी टीम केला की जी बुतार वचून काम करपाची आनी सगळ्या वाठारांतल्या महिलांक आसूं सगळ्यांक एक संघ घेवन सगळ्यांच्यो समस्या जाणून घेवन ह्या वाठारांतल्या मुरगांव मतदारसंघाच्यो समस्या सोडोवपा खातीर अशी टीम तयार केल्ली आसा. महिला मोर्चाची कमिटी डिक्लेअर केलेली आसा आनी परत एकदा अर्पिता वेंगुर्लेकरान आमचेर विश्वास दवरून मुरगांवच्या आमदारान ताका प्रेसिडेंट म्हणून निवड केलेली आसा तेच्यान आनी हांव जाणा एक खंयची बी एक मनीस एक पार्टी फुडें व्हरूंक शकना अशें अर्पिताच्या फूल टिमीक हांव ऑल द बेस्ट म्हणटा. तेंची फुल्ली जी काय हें आसतलें काम आसतलें तेज्या खातीर आमचो सपोर्ट आसतलोच तांकां
आणि त्यांचे काम आम्ही खूप पळयलेलें आसा. महिला मोर्चाच्या जी पयलींची कमिटी आसलेली तेंच्यांनी बऱ्या भशेन काम केल्लेलें आसा. MP इलेक्शनाक पयलां आमी जशी तेंच्यांनी जे महिलाचे काम म्हाका जाल्यार खूब विश्वास आसा. महिला एक अशी आसता जी दुसऱ्यांच्या जेन्ना आमी इलेक्शनाक म्हणून भोंवतात ती चुली मेरेन वचोंक शकता. लोकांची महिला आसता ती दुसऱ्या महिलाची दुख्ख बी समजून घेवंक शकता आनी आमकां जी स्ट्रेंथ जाय पडटा इलेक्शनाच्या टायमाचेर ती सगळे आमच्या ह्या कमिटीच्या हितून पळयता हांव. आनी म्हाका तर दिसता की 2027 ही म्हाजी जी टीम आसा महिला मोर्चा मुरगांवाची ती बऱ्या भशेन काम करून आमच्या आमदाराक परत एकदां निवडून हाडटली हितून पूर्ण म्हाका विश्वास आसा. सो